हॅलो गोंयकारा, आज आमी माशरूम ओणमी करुया. आमी सदां आमकां माय दिताली हे भाशेन ओणम्या, पूण आमी ती गोंय हांव सदां हांव पासून हाडटालो ती शेतां मेळटाली ती काडे अशी. सो हिंग ती काडे कांय मेळना, हिंग आमकां दोये मेळटाय. सो आमी दोये उजार करुया, पूण माशरूम तेच इन्ग्रिडियंट पूण मसालो वयता तो सेमूच. सो तें करुया आज. तें करपाक आमकां आंबया सोल जाय आनी तुका तीख जाय ते भाशेन चिली घाल. हांव 2 ग्रीन चिली घालता आनी 2 ऑनियन घालता. आनी मागीर येतो टर्मरीक घालूंक पडटलो हाली, कित्याक एंटीसेप्टीक तो. आनी ऑयल जाय आमकां आनी सॉल्ट जाय आमकां. सो आतां आमी करुया. आतां तेल गरम जालां. आतां हांव पियाज स्लायस कर. आनी मातशें जावं दिया. मातशें भाजून म्हणटून मागीर ग्रीन चिली घायल्या पुरो. आतां तो पियाज मातशें भाजला. आतां हांव ती ग्रीन चिली घालता. बारीक कर ग्रीन चिली आनी मातशें भाज दिया. आतां पियाज मातशें भाजला, चड भाजनाका. आनी आतां हांव मशरूम घालता. आनी मशरूम घाल म्हणटरी येतोसो टर्मरीक हळदी पीठ उडयता. चड काय नाका. आनी आंब्या सोलां ती बरी अशें करून 2 ओद अशें करून घाल. आनी हांव तेजें मीठ वो सॉल्ट उडयता आनी येदेशें उदक उडयता. चड काय नाका उदक, कित्याक उदक उडय येतलें मशरुमाचें. मातशें हालय पयलो. हळदी पीठ घालील तो अशें मिक्स जालें. आनी कांय घालपाक गरज ना तुका. आनी हें मागीर हें कूक जालें म्हणटरी तुका हाली ऑप्शनल कोरिएंडर तुज्यान घालपाक जाता. वो कितें म्हणटात तेका आमी कोथमीर फ्रेश, ती ऑप्शनल तुका. हेजें उदक उडयता आनी हांव तांबडे मारता. आतां दांबडें काडा आनी एक पयलें हांवें दांबडें काडलोलें. मीठ हाली चोवपाक मीठ हेजें घायलां आनी जालें तें आतां. बस हें आमगेली ओणमी. सो हांव आतां हितून काडटा, सोफरां काडटा. आतां हें जालें आमगेलें आज ओणमी. सो हांव समजता तुमी भाशेन कोण खातलीं तुमकां ओणमी मेळटा ते भाशेन. आज काल ती दोये ऑर्गेनीक सगळे संवसाराकूय मेळटाय. सो ही गोंय हालीं पावसा तेंपाकूय मेळटा. ही जून जुलय ऑगस्ट सप्टेंबर ऑक्टोबर पासून. सो देव बरें करूं.